हांव जय शेटगांवकर। सगळ्यात पयली आमी आज पुलीस स्टेशनाचे जे रिप्रेजेंटेशन घेवन येयले की एक हो खूप सिरियस इशू म्हाज्या खातीर तरी हो आमच्या जीवन मरणाचो प्रश्न। एक्चुअली कशें आसा, खंयच्याय फॅमिलीन आपल्या आयुष्यभर जोडून दवरलेली मालकत जी आपल्या घरान दवरलेली आसता आनी एका रातीच्या भितर अशें कितें तरी घडटा, इट्स गिव्स एन ह्यूज चेंज। हांवें अंडरस्टँड केलें की ह्या 10 दिसान जे खंयचे आजी आमदार माजी आमदार हे सगळे त्यांच्या घरान भेटीक म्हणून गेले। सो हे ते भारतीय जनता पार्टीचे सरकारान आसलेले मनीस त्यांच्या घरान वयच्या पेक्षा त्यांच्या पुलीस स्टेशनाचेर जर बसलेले जाल्यार त्याचो हो जो त्यांचो पांय गुण पुलीस स्टेशनाक लागून आयज ते चोर झेलीन आसपाचे। हे सरकारान जे लोक आसात पळय, हे आमदार जे स्वताक आपल्या व्हडले गुंडा म्हणटात, ते गुंडाचे जे एक्सपर्टीज आसा पळय ते तेणी असले बारीक बारीक हे व्हडले त्या फॅमिली खातीर व्हडलो इशू, पूण हे केसी सॉर्ट आउट करपाक यूज करपाचे। आज जे नायक फॅमिलीचेर घडला ते फाल्यां कोणाचेर जाता आनी हांव मुर्मुगांवच्या जनते कडेन मागता, आयज हे पुलिसांचेर तुमी डिपेंड रावं नाका, ह्या आमदारांचेर डिपेंड रावं नाका, पूण आपल्या दोळ्यांनी कितें जाता तितके विज्युअल रावात आनी अंडरस्टँड करात बाबा कोणाच्या घरांत कसले हालचाली जाता ते पळोवच्यो पडटल्यो। कित्याक ह्या पुलिसांचेर डिपेंड रावन आयज आमी सगळे लोक, हांव जाल्यार स्वता म्हाजे पर्सनल व्यू सांगता की हांव 8 दीस ह्या प्रश्नाचेर उलोवंक ना। कित्याक जे नायक कुटुंबाचेर घडला पळय हे तांकां खबर आसतलें, त्यांच्या जे मालकतीचे कितें गेलां आयज तांकां जी मारहाण जाल्या पळय हे तांकां खबर आसतलें। हे हांवें बेश्टे वचोन थंय फोटो शूट करून फायदो ना, लोकांच्या दारान बसून बाबा तुजें अशें जालें तशें तर उलोवन फायदो ना, तेचे आउटकम येवपा जाय। हांव पुलिसाच्या हातीन सुद्दां कांय उलोवंक ना की 8 दीस खंयची केस सिरियस केस एक 4 दीस तांकां टायम दिवपाचो आसा। आयज 8 दीस दिले आमी, मे बी 6, 7, 8 दीस जाले, तर 8 दिसान जर हांकां चोर मेळना जाल्यार आनी कितें सांगपाचें। प्रमोद सावंतान एक्चुअली रिजायन जावपाचें, पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका हे सामकें डिफिकल्ट दिसता। कित्याक जाणा तूं, हे बारीकशे तेजे लायन ऑफ चोरयो पळया, हिंगा चोरता ते हे सावथान चोरता मागीर नॉर्थान वयता, नॉर्थान चोरता, अरे कितें चल्लां। आनी म्हाका उगडास कोण तरी आमची IAS ऑफिसर तिणी कितें सांगलेलें, आय वील टेक दीस एज चॅलेंज म्हणून। हांव ते मॅडमीक रिक्वेस्ट करता, हांव तो चॅलेंज 8 दीस जाले ह्या चॅलेंजी खातीर। सो ह्या केसीचे कितें तरी आउटकम जावपाक जाय, त्या लोकांकूय बरें दिसपाक जाय। हे लोक कितें आपलें काम धंदो पोट सोडून हिंगा कित्याक येयल्या। सी आयज खरेंच काळाची गरज आसा, लोकांनी विचारपाचें, ह्या लोकांचेर डिपेंड रावन फायदो ना। बसोन फोटो काडप, लोकांच्या घरान बसोन फोटो काडचे पयलीं तेणी पुलीस स्टेशनार येवन बसोंक जाय, आयज हिंगा रावपाक जाय आसलेलें। हो काँग्रेस BJPचो प्रश्न न्हू, हो लोकांच्या मालमत्तेचो प्रश्न आसा, लोकांचो जिवाचो प्रश्न आसा। ते भारतीय जनता पार्टी किंवा काँग्रेस किंवा आम आदमी पार्टी सगळ्यांनी हिंगा उबो रावंक जाय आसलेलो। फाल्यां ते आयज त्यांच्या घरान घडला, ते फाल्यां म्हाज्या घरान घडपाक शकता, मे बी म्हाज्या घरांतलो कोणाचो जीव वचपाक शकता। सो परत हांव सरकारा कडेन मागता, जर हेंच्या कडेन हें जमना जाल्यार ती केस CBI कडेन दिवची, नाजाल्यार तेंच्या हायर अप दिवची, पूण डेफिनेटली आमकां ह्या केसी बद्दल सोल्युशन जाय। आनी आमी हें जायना जाल्यार फाल्यां आमी DIG कडेन वयतले आनी जाता जाल्यार फुडें खंय वचपाक जाय ते वयतले। लोकांनी खरें सांगता, खूब सोंसपाची एक गोश्ट आसता की त्यांच्या फॅमिलीन कितें जालें ते जाण तांकां खबर आसतलें, पूण आमकां आयज हे आमदार कोण स्वताक आपले येतात हॉस्पिटलान खबरीक वयता हेची गरज ना, ते चोर सांपडपाची चड गरज आसा। गेली 5 वर्सां एक निवडून येयला की 5 वर्सां आमदार आसतलो म्हणून सगळ्यांक खबर आसा, तेचें कामच तें सुखान आनी दुखान वचपाचें। पूण चोराचें कितें, कोण उलयतलो। पुलिसांचेर कॉन्फिडन्स हांव तुमकां सांगता, हो जो आमचो गुंडा राजचो आमदार आसा पळय आयज, हो जर आयज अपक्षान आसलो हिंगा नाचतलो आसलेलो, फुगडी घालतलो आसलेलो। तेकाच लागून मागता पळय, त्या आमदारान आपले गुंडा राजाचे जे एक्सपर्टीज आसात पळय, जे लोकांक फोटोवन दिल्या ती मॅन्डेट केला पळय, आयज ते चोरी ते खंयचे तरी त्या नेटवर्कान आसतले। म्हाका जाल्यार शार्प डावट आसा की हे सगळे भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांक खबर आहा हे चोर कोण ते, नाजाल्यार आज पुलिसाचो PI कित्याक ना, तेणी सांगपाक जातालें म्हणजे आपूण 8 दिसान धरता म्हूण तांकां, आपल्याक आनी 2 दीस दी, आपले पावला एकट्याक धरला आपूण आनी 4 जाणांक सस्पेन्शन आहा म्हणून, कित्याक ना। सो हे सायलंट शोज दॅट BJP has failed and the law and order absolutely collapsed in Goa. Thank you.